म्हजो कॅन्डिडेट आहा तो पडलो थंय मांद्र्या. आमकां मतां मारूंक ना, मतां मारले त्या मनशान आज ना. ते कित्याक ना? हे कोण भायले, हे कोण हे सांकवाळची सरपंच ती म्हणजे एक फॅमिली इंटरेस्ट दाखयता त्यांचे इश्यू रिझॉल्व करपाक. पळय इंटरेस्ट सगळ्यांनी दाखोवचो, पूण कॉन्क्रीट कॉन्ट्रिब्युशन करचें. तें कॉन्ट्रिब्युशन जाता ऑन ग्रावंड वतकर. तूं ग्रावंड झिरो म्हणटा थंय जर ना आनी तूं घरान बसून जर सपोर्ट दाखयता ताजो फायदो कांय ना अशें म्हाका दिसता. आज आमी थंय गेले, आमी खूब फुडें पावले, आमी तांकां लोकांक समजायले, नाजाल्यार ते लोक तुमकां आनी दुसऱ्याच भशेन दिसपाचे. आनी हे बोवाळान जर लाठीचार्ज जालो आनी तकली फुटिल्ली जाल्यार आमची फुटपाची आनी तांची फुटपाची. आनी पळय हे एजिटेशन एक्स डेप्युटी चीफ मिनिस्टर हांगा येयल्लो, एक्स डेप्युटी चीफ मिनिस्टर, तो ते दीस थंय जेल बरो करया म्हणून सांगतालो. आनी हांगासर दोग जाण येयले आनी बरो करून गेले. तेणी थंय येवंक जाय आसले. जेल बरो थंय आहा एअरपोर्टाचेर, हांगा पणजेन न्हू. आनी तो म्हणटा पळय आपलो मतदारसंघ तो पेडण्या म्हणून, तेका बीजेपीन परमनंटली मडगांव धाडलेलो आहा. सो आपलो बिपलो हांगा कांय ना. आपल्या मतदारसंघाच्या नांवार तांकां पेन्शनी मेळटा ते तेंच्यांनी घेवपाचे. तांकां कांय कोणाचो पुळको ना. जेल बरो जर ताका खरो जर गड्स आसलेले न्हू जेल बरो करपाचे, आयज सकाळी 9 उठान तो पेडण्या येतलो आसलो जेल बरो करपाक. हांगा येवन वचचो नासलो. ओके, थँक्यू. काँग्रेस दिसूंक ना तुमच्या वांगडा. काँग्रेस बिजी आहा. खंय बिजी आहा? हांवें तुमकां खूबदां सांगलां काँग्रेस म्हणटी म्हजी प्री पोल लाय आनी काँग्रेसीचें हांव हित चिंतक. काँग्रेसीचें बरें जालें, काँग्रेसीचें घर जाग्यार पडचें हें हांव मताचो आहा. आनी जितले बेगीन जाग्यार पडटा तितलें गोंयच्या खातीरूय बरें, कित्याक इट इज द प्रिंसिपल ओपोजिशन पार्टी. प्रिंसिपल ओपोजिशन पार्टी हॅज टू बी स्ट्रॉंग फॉर डेमोक्रेसी टू सर्वायव. हें गरजेचें. आनी काँग्रेस जाग्यार पडची, एक्टीव जावची, रस्त्यार येवची आनी सगळे आमी बरोबरी घेवन गोंयांक न्याय दिवपाक फुडें आसचे अशें म्हज्या देवा कडेन मागता. ऍक्टिव्ह ना काँग्रेस अजून? ऍक्टिव्ह ना एक्टीव आसा ना तुवेंच प्रश्न घालो की कित्याक ना काय म्हणून. हांवें तुका उत्तर दिलां की ते हांगा दिश्टी पडूंक ना. दिश्टी पडले पडूंक ना, फाल्यां येतले येवचे ना ते अनदर इशू. तें स्पेक्युलेशन, तें उलोवपाचें ना. तांचें सगळें जाग्यार पडचें आनी बेगीन पडचें जाग्यार अशें म्हणून हांव देवा कडेन पडटलें मात जाग्यार पडटलें. तें म्हाका खबर ना, तें देवान सांगलें. आतां तें नंबर कंप्लीट सर पडले उपरांत तुमच्या वांगडा येतले ते? कितेंच म्हाका आतां पळय सॉल हायपोथेटिकल सिच्युएशन. कांय उलोवन कांय फायदो ना. आनी म्हजे कडेन कांय डायरेक्ट चॅनल ना देवा कडेन. हांव